दिगंबर कामतीचो की गोंयचे जे भाजीवाले जे येतात काणकोण बिणकोणसान जे पुलीस स्टेशना कडेन बसतात आमी म्हटलेले सोपेकार हांगा लूट करपा लागला आनी जे फुटपाथाचेर आनी रोड सायड बसून लोकांचे पयशे चड घेतात आनी ताका कोण सपोर्ट करता ते फुटपाथ फूल क्लियर जावपाचो आनी आमच्या गांधी मार्केट लोकांक त्रास जाता धंदो बंद जाता। हे माझे सगळ्यां भितर उलोवप जाला की कपडेकार तशेंच चप्पलकार आनी तशेंच नाका जाल्लें सामान घेवन हे लोक बसतात आनी हे चडशे लोक भायर आसात आनी हो एक सिंपथी तयार करता आपली दिगंबर कामत की गोंयकाराचे गोंयकारले लोक थंय बसतात म्हणून आमी तेजे बद्दल कांय उलोवना। गोंयकार जे बसतात खंय भाजी विकपाक खंय कुशीन आज दिगंबराले दोळे उगडे जाल्यात की तेंचे खातीर मार्केट जावचें म्हणून। आज कितले वर्सां तो उलयता हे इतले फाटी तो बसता ते पळयता आनी तेंच्या खातीर मार्केट करपा जाय कळना। आमी हे मार्केट गोंयकारा खातीरच केला हे फुडले जे मार्केट आहा ते भाजीवाले थंय कुर्तरेचे लोक बसतात, दवलेचे लोक बसतात, मांडपातले लोक बसतात, पालयेतले लोक बसतात। हे आमी हे गोंयकारा खातीर करून दवरला। अशें करपाची ताका हे नसलेली इच्छा नसलेली। आज ती कितलेशे 40 वर्सां नंतर तो उलयता की गोंयकाराक मार्केट जाय म्हणून जे भाजी घेवन येतात तांकां कर मरे मार्केट हांव वेलकम करता। पण भायर जे फुटपाथाचे जे लोक बसतात जे चप्पलकार जे कपडेवाले जे आनी कितें कितें घेवन तेजेर एक्शन केन्ना जाता? मडगांवकाराक तूं फुटपाथा वयल्यान चलपाक दिना, रस्त्या वयल्यान चलपाक दिना, हेजेर एक्शन केन्ना जातली? काय हे सोपेकार आयल्या ते तुमचे कोणाचे तरी सपोर्टेड आसात या तुमचे कोणाचे तरी आसात म्हणून तूं तांकां अलाउड करता? त्याचे बद्दल तूं एक शब्द उलयना। मडगांवकारा बद्दल तुका समज मनान आनी काळजान समज इच्छा आसा जाल्यार मडगांवकारा बद्दल उलय। मडगांवकारा बद्दल मडगांवकाराचे लोक जे आहात ते फुटपाथाचे रस्त्या वयल्यान चलप न्ही काय म्हणून, तेंच्यांनी गाडयो व्हरप न्ही काय म्हणून, आनी ते रस्ते तुका दिसना आमी सगळे तुगे स्पॉट आमी तुज्या कडेन दिल्ले आहात खंय खंय जाता ते। आनी हे समज जायना हांव गोंयकाराचे भाजी जे आमची काणकोणांतले येता आनी तेजेर हांव उलयना, तेजे खातीर तूं मार्केट तयार कर हे आमी तुका सांगतात। आनी इतले वर्सां तुका आज याद येयली बाबू आजगांवकारान प्रेस नोट काडल्या उपरांत ही पयली याद नसलेली, पयली तुका खबर नसलेले थंय बसतात म्हणून आनी लोकांक त्रास जाता म्हणून। तूं कर मरे मार्केट, कित्याक करना मार्केट? काय ह्या सोपेकाराक तुजो फायदो आसा? हे दाखोवन दितलो तूं 8 दिसां भितर त्या सोपेकाराचे जे फुटपाथाचे बसल्या ते तुमी काडना जाल्यार 8 दिसान आमचो मतदार हेजो म्युनिसिपालिटीचे मोर्चा हाडटलो आनी नाक दांबून आमी हे मडगांवकाराचे आमचे जे फुटपाथ आनी रोड सायड आहा ते क्लियर करून घेतले।